स्कूल का मुख्य भी अच्छा होता है शहर में शहर लाइट लगा रहे हैं। सगळ्यांक धोरणे शांतता पाहिजे वाचायला बंद करतो पहलगाम जे पर्यटक आतंकवादी भ्याड हल्ल्यान भायर पडले तांकां ह्या वेळार ह्या पवित्र स्थानाचेर 1 मिनिट शांतता पाळून त्यांच्या आत्म्यांक शांती लाभची अशें परमेश्वरा कडेन मागणी करूया।
ब्रुटल हत्या जी जाली जातून 28 लोकांक मरण आयलें तांकां सगळ्यांक आर्गां ओंपपाक तांकां टू पे रिस्पेक्ट आज देशभर काँग्रेस पार्टीन प्रत्येक डिस्ट्रिक्टान कॅन्डल लायट मार्च हो आमी आयोजीत केल्लो. आतां सेम टायमाचेर मडगांवूय चालू आसा. म्हाका दिसता जे भयभीत वातावरण थंय जालें आनी म्हाका दिसता देवाचो आशिर्वाद आशिल्लो जे 50 गोंयकार त्या टायमाचेर पहलगामाक हॉलिडेयांक गेल्ले सगळे गोंयकार सुरक्षीत आसात. पण जे 28 लोक ज्यांचो जीव गेलो म्हाका दिसता आमी पळयलें की कशा पद्दतीन तांकां म्हजे कडेन उतरां ना त्या टेररिस्टांक म्हणपाक, कित्याक अशें मनशाचें कत्ल करून म्हाका दिसता दीस इज इनह्युमन. जनावरां पेक्षा म्हाका दिसता पास्ट तांकां आनी लायकी ना. काँग्रेस पार्टीन आनी सगळे युनायटेड ओपोजिशनान आमचे लोकसभाचे लीडर ऑफ ओपोजिशन श्री राहुल गांधी, आमचे पक्षाचे अध्यक्ष, जे राज्यसभेचे लीडर ऑफ ओपोजिशन आसात आनी सरकाराक सांगलां की आमचें समर्थन आसा की हे जे कोण लोक ज्यांनी ब्रुटल वो अत्याचार केला हांचेर कितें ती कारवाई जावपाक जाय आनी जो कितें डिसिजन सरकार घेतलो ऑन दीस अटॅक वी हॅव सेड दॅट वी हॅव टू स्टँड युनायटेड एज अ कंट्री. आनी म्हजो सगळ्या गोंयकारां कडेन उलो आसा की हे दिसांनी वॉट्सॅपाचेर खूब विडियोज व्हायरल जाता कितें कितें इज गोईंग ऑन. आय थिंक इट इज टायम दॅट एज ह्युमॅनिटी वी ऑल हॅव टू स्टँड स्ट्रॉंग. दीस इज अ अटॅक ऑन ह्युमॅनिटी एंड नॉन रिलीजन. जे त्या पद्दतीन थंय लोकांचेर तांचेर गोळी मारून तांचो कत्ल केलो अक्षरशः म्हाका दिसता दीस वी कंडेम द एक्ट ऑफ दीस टेररिजम. काँग्रेस पार्टी देशभर वी हॅव सेड दॅट वॉट एवर डिसिजन द गव्हर्मेंट वील टेक टू गेट डावन दीस टेररिस्ट ऑर गेट देम अरेस्टेड वॉट एवर वी हॅव सेड दॅट वील सपोर्ट यू. मनशाची सेफ्टी हें अत्यंत गरजेचें. आज दुखाची गोष्ट की गोंयांत सुद्दां आज गोंयकार जे रावता तांकां सेफ्टी ना. आज गोंयचे नामनेचे उद्योगपती हांच्या घरा सुद्दां आज डकॉयटी पद्दतीन चोरी जाता. सो म्हाका दिसता दीस इज अ वेकअप कॉल फॉर ईच एंड एवरी वन. आनी म्हाका दिसता सरकारान हें लायटली घेवचें न्ही. त्या काही दिसां पयलीं हॉक्स कॉल येत आसात. कोण एक ईमेल येता की हायकोर्ट बिल्डींग उडयतले, एक ईमेल येता की कलेक्टर बिल्डींग उडयतले. सो आय थिंक this government has to take these things very seriously. This is not the time to criticize. I think the entire country is in grief with the horrific terror attack. आमी सगळे म्हाका दिसता युनायटेडली वी हॅव टू ऑल स्टे स्ट्रॉंग एज इंडियन्स. देव बरें करूं. ओके. पहलगामाक जो आतंकवादी हल्लो जालो तातूंत ज्या लोकांचे प्राण गेले तांकां आमी सगळ्यांक पयलीं म्हणजे आर्गां ओंपता, श्रद्धांजली दिता आनीक हाचो आमी खर शब्दान हाचो आमी निशेध करता. आतां जी परिस्थिती देशान आसा आमी आज हो नॉर्थ गोवा पणजेन सायलंट कॅन्डल मार्च तांकां श्रद्धांजली दिवपा खातीर काडला. आनीक हातूंत राजकारण कसलेंच ना आनी हो टायम जो आसा हे राजकारण करपाचो टायम न्ही. आमी देशाचे नागरीक म्हणून सगळ्यांनी एक रावूंक जाय आनी हेंच आमच्या नेत्यांनी लोकसभा नेता राज्यसभा नेता हांणीय सांगलां की आमी देशवासी म्हणून सरकारा बरोबर सरकार जो निर्णय घेतले देशाच्या हितान ताच्या बरोबर आसतले आनी काँग्रेस पक्ष हो तांच्या बरोबर आसतलो. थँक्यू. Today, as Congress Party, we stand here in deep solidarity
with all those families who have lost their loved ones, who have lost their people. The cowardly attack, terror attack that happened in Pahalgam was not just an attack on the tourists there and the locals, but it was an attack on the soul and the fabric of India. We all know that unity in diversity is the pillar of our nation, and the terrorists here have tried to attack this whole particular fabric of our nation by doing this. We condemn such an act and at the same time pray to the Almighty to give speedy recovery to all those who are injured and undergoing treatment, and at the same time pray to God to give strength to the families who have lost their loved ones. We all know that since a few days, like how President has mentioned, a lot of thing is going on the internet, and this is not the time to fall prey to all these divisive forces that are trying to divide us and create differences within the secular fabric of India. But we are here today to be one voice, or to stand against and raise our voice against the terrorism, for justice, and against such divisive forces who are trying to break us or break the unity of India. I have been to Kashmir myself for 3 or 4 times, and I have seen that every 500 meters there's actually an army person, not a policeman, posted there for the security. So here I also take this opportunity to urge the government to take a swift and urgent action against this attack. And not just that, we also demand that a serious investigation should be started immediately on how the security lapse happened at such a tourist loaded place. Having said this, let's all stay united and be together in this time of grief. This is not the time to criticize anybody, like our President has also mentioned, but there are a lot of questions that need to be answered. Let government take its course and do the job, and we are all together in whatever decision is going to be taken by the government and their team. And we stand here asking or seeking peace to all the souls that are departed. Also, we saw the lady, the picture that came up, which went viral, of the newly wedded bride just sitting next to her husband who she lost that day. That was a very painful picture, not just for all of us ladies, but to everybody who is standing here and everybody in the nation today. Many ladies lost their husband, sisters lost their brothers, and mothers lost their sons. So we are all here today. This candlelight march is today to pay respects to all of them and to show our solidarity with all of them who have lost their loved ones. Thank you. तिथून जे भारतीय लोक मेले आणि जायते इंजर्ड जाले, हे सगळे पळयल्या उपरांत आमकां दिसता ह्या देशान जे लोक रावतात आणि ह्या देशाची जी एकता आसा ती एकता अबाधित रावपाक जाय. हो हल्लो जाल्या उपरांत एक वेगळे तरेचो नॅरेटिव्ह येवपाक लागलो की हिंदू म्हणून तो हिंदू तूं जाल्यार सामको हिंदू जाल्यार मानलो. म्हाका दिसता आमी इंडियन म्हणून फक्त हिंदू न्हू, हिंदू जावं, मुस्लीम जावं, क्रिस्तांव जावं, हो सगळो भारतीय जावन आसा. सगळ्यांचे रगत जे मेले त्यांचे सगळ्यांचे रगत, त्या रक्ताचो रंग तांबडोच आसा. सगळ्यांचे रगत एकूच आसा. सो ह्या कॅन्डल लायट मार्च आमी केला, ही आर्गां जी ओपलात त्या खिणाक आमी लोकांक उलो मारता की आमी मनीसपण जपोया. आमची जात आसा, आमचो धर्म आसा, सगळ्यांक आपणाची जात, आपणाचो धर्म, आपणाचो देव
हो व्हड आसता, पण त्याच बरोबर मनीसपण हे व्हडलें आसता. जेन्ना देशाचेर हमलो जाता, जेन्ना देशाचेर आक्रमण जाता, तेन्ना आमी हिंदू, मुस्लीम, किरिस्तांव जाती भेद ना करता आमी सगळ्यांनी एक येवपाक जाय. काँग्रेस पार्टीन आयज दाखोवन दिल्लें आसा की ह्या सरकारा बरोबर आमी आसा, हे आमच्या लिडरांनी जाहीर केल्लें आसा. ह्या हल्ल्याचो निशेध करता आसतनाच ह्या देशांत जे सरकार चलोवपी सरकार आसा, मोदी सरकार आसा, त्या सरकाराच्या प्रत्येक बरे ह्या देशाची घटाय दिवपाक, जो बरो निर्णय घेवपाक आमी तुमच्या बरोबर आसा. हो आयज निर्णय घेतलो आसा तो आमी गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती त्या निर्णयाचो पद ठाम आसा. गोंयांत बीजेपीचे कांय वावुरप्यांनी सोशल मिडियाचेर एक वेगळोच तेका रंग दिवपाचो प्रयत्न केलो. आमकांय कळटाले अटॅक करपाक, आमी ते केले ना. आयजूय आमकां अटॅक करपाक कळटा. जायत्यो गोश्टी आसात जेचेर आमी उलोवंक शकता, पण ह्या खिणाक आमी उलयना. हो खीण एकामेकाचेर आरोप करपाचो नासून हो खीण सगळ्यांक धीर दिवपाचो आसा. हो देश सांबाळपाची जबाबदारी ही प्रत्येक नागरिकाची आसा, प्रत्येक पार्टीची आसा. हे कोण राहुल गांधीन त्या वेळार कितें केलें, मोदीन आतां कितें केलें हे ना उलयता आसतना आमी ह्या देशा खातीर कितें करतले, आमी जेन्ना असो हल्लो जातलो तेन्ना आमची जबाबदारी कितें आसतली, हो विचार जावपाक जाय. सो शिटकावणी ह्या भारतीय जनता पार्टीचे जे जे भोंपू आसा, जे लाऊड स्पीकर आसात, तांकां एक शिटकावणी, ह्या वेळार राजकारण करपाचें बंद करात. तुमकां दाखोवन दिवपाक जाय तुमचीच पार्टी व्हडली, तुमचेच पार्टीक जर देशभक्ती आसा, हे चुकीचें जावन आसा. देशभक्ती ही प्रत्येक नागरिकाच्या मनान आसपाक जाय आणि ती काँग्रेस पार्टी कडेन आसा, ती तुमचे कडेन आसपाक जाय. आमी सगळे ह्या खिणाक एक जावया. हो देश, ह्या देशाचे सैनीक, ह्या देशाची संस्कृती, ह्या देशाची एकता, शांती हेचो विचार करुया. ह्या आयच्या खिणाक जे मरण पावल्यात त्यांच्या फॅमिलीक आमी कंडोलन्स दितात. त्याच बरोबर जे इंजर्ड आसा ते बेगींतल्या बेगीन बरे जावं अशें देवा कडेन प्रार्थना करता. आनी शेवटाक एकूच उलो मारता, सगळे एक जावया, हातान हात घेवया. शांती कशी आसतली ह्या देशांत तेचो विचार करुया. आनी आमी खंयच्या पार्टीचे, खंयच्या जातीचे, खंयच्या धर्माचे हो विचार करिनासतना आमी भारतीय, आमी गोंयकार, आमी सगळे एक. आमच्या देशाचेर जेन्ना हल्लो जातलो तेन्ना आमी सगळे एक येतले आनी जो दुश्मन आसा तेचो आमी सामनो करतलो, हो सोपूत घेवया. तो सगळ्यांक एक आव्हान, ह्या खिणाक पॉलिटिक्स करूं नाका. ह्या खिणाक आमी हो देश कसो सांबाळपाचो तेचोच विचार करुया. देव बरें जावं.